तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक येता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक येता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मोजा जेजू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका हांव तूं म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका मोजा जेजू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका हांव तूं म्हाका हर एक दीस तुझे बगर म्हाका जियेव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक येता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक येता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मोजा गोड्या मोजा इश्टा मोजा सेऱ्या मोजा सया मोजा मोगा मोजा राया थोडी नाका जायचो म्हाका तुझे मेळे म्हाका रावोंक नाका मोजा गोड्या मोजा इश्टा मोजा सेऱ्या मोजा सया मोजा मोगा मोजा राया थोडी नाका जायचो म्हाका तुझे मेळे म्हाका रावोंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक येता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपाक शेता तुका मेळोवपाक येता तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दही मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो आम्ही सकट दिता असले सगळे दिता की उरुल्ले मात दिता हेरांक दिताना असले सगळें दिना इल्लें उरलां तर मात्र दिता सोम्याक तशें दितात की इल्लो वेळ उरला दिता कांय काम ना देखून येता सोम्याक दिताना आमी कशें दिसय म्हणल्या विशयांत आमकां देवाचें उतार आमकां वाट दाखयतली देखून सोम्याक मानता तसलें दिवंक आमी सुकले आमकां ताजे लागचें भोगसाने मागया न्ही इल्लेशें उरुल्लें ह्या सांगलां देखून कितें ताका महिमा हाडटा तें दिवंक आमी खुशी बऱ्या देखून तें दिवंक आमी सुकले आमकां ताजे लागीं भोगसाने मागचें मात न्ही आमी दिवंक ना आनी आमची देख काणयोन हेरांनी दिवंक ना देखून जेजूक एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पवित्र देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो संवसार सांगता कोणाक चिंतून कोणाक विसर वायट आनी बरें सुरू हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो संवसार ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या म्हजो सदांच वारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदवीदा देव आमचे काकळोत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पाव सोमिया काकळोत सोम्या काकळोत
देवा महिमा देवा महिमा देवा बाप्पा ताचा महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताता महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताता महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या भोवमोगळा बापा तुका कर्याक निजा देवाक सगळ्या खाळजान मोनान सक्त्यान आनी आत्म्यान आमी तुजो मोग करीत जाय. मात्र तुवें आमकां दिल्या देणे आमकां तुजी सेवा करीत जाय म्हणून तुज्या उतरावरी तुवें आमकां उलोव दिलें आसता. आज तो आनी की चड आनी चड जें कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हें मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. तिमोथीक दुसरे पत्र अवस्वर 4 वोळ 1-8 पर्यंत. 2 Timothy chapter 4 verses 1-8. देवा हुचेर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक घेवनचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुचेर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता. देवाचो शब्द गासय सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामान मग्न जा. सर्व सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन तितवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खरे शिकवणेक उपगोनचो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्यांक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकोनदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सदांच आपले कान ते बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. सदांच आपले कान ते बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं सर्व संगतींनी जागृत राव. कश्टामध्ये सोसणीकाय दाखय. सुवार्ता घासूंक वावर. तुजें मणयारपण चलय. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुन्सुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक अत्रे गूण आसलेल्या सुमेस्तांकी तो दितलो. देवाचे उतर हे देवाची उडका. हालेलुया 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 ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया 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 ख्रिस्ताचे जय. ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय हालेलुया ख्रिस्ताचे जय.
येसपो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कसो शुभवर्तमान अवस्वर 12 वळो 38 तावन 44 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 38 to 44. शास्त्रा विरोध 17 लोकांचो तो व्हड जो जेजू कुशेन आयकोन आसलो तेदवा आपले शिकोवणेंत तो तांकां सांगी लागलो. शास्त्र्यांची 17 घेया. पांयांक गवळ न्हेसोन भोवंक पेंटे सालांत सगळ्यांचो सालाम जोडूंक सिनागोग सभेंत मुक्ली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणी करन ते विधवींची घरां गिळटात. तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. विधवीची काणीक. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता लोक धर्मपेटेंत दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तोळ आपल्या शिसांक 600 आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता हे धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सक्तां प्रास चड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सक्तांनी आपले ग्रेसकायेन भरून उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतूं घालें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. तिणें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तिणें घालें. आज हांगासर देवाचें उतर आयकून आमचो त्याग कितलो, जेजू ते आमचो मोग कितलो म्हणलें आमकां समिसान पळया. कालच एका भावान म्हाका एक ल्हानसो व्हिडियो धाडला. एकलो भुरगो देवा लागीं म्हणटा, देवा म्हाका तूं 20 रुपये दी, तांतले 10 रुपये हांव तुका फाटीं दिता. देवा तूं म्हाका 20 रुपये दी आनी हांव तुका 10 रुपये फाटीं दिता. अशें म्हणून मागून तो चलतना ते वाटेर ताका 10 रुपये मेळटात. 10 रुपयांचो नोट मेळटा. मागले कितले? 20 रुपये. मेळ्ळे कितले? भुरगो देवाक म्हणटा, इतलोय म्हजेर तुका विश्वास ना हांगी. 20 रुपये सरले, 10 रुपये मात दिले तुवें म्हणून. 20 रुपये दिले जाल्यार वो 10 रुपये फाटीं दितो गी. देवा कळीत ना हांगी. सुरूच्या रितीर मंदिरांत ल्हानशें म्हणटा हांवें आनी म्हज्या संगात्यान सुरू केल्लें तें काम. ल्हानशें एक जाग्यार ल्हानशें एक कोपेल आसलें. एक सड्ड म्हळ्यार 12 जाणांक बसूंक जातालें थंय. सकाळीं आमी सांगाता मेळटले, विनवण्याक सांगाता मेळटले, हांव मिसाक सांगाता मेळटले. हांव मात न्ही भायर कार्य जाताना एक 4-5 जाणां थंय विनवणी करनीत आसतलीं. आनी तशें सुरवेर आमी ल्हान म्हणटा सुरू केल्लें काम. थंय जागोय नातलो, बिल्डिंगाय नातली. आनी त्या वेळा आमी ल्हानशें म्हणटा सुरू केल्ल्या वेळार एक दीस अचानक म्हजो सांगाती येसाक म्हाका आपयता, जेरी जेरी कम कम म्हणलो. ताच्या रुमाक आपयलें म्हाका ताणें. हांवें सांगलें कितें जालें. एका म्हाताऱ्या माईन म्हाका अळे ह्या पोरण्या बॅगांत इल्ली तिंडी हाडल्या म्हणालो तो. आनी तिंडे सांगाता तिणें कितें दिलां तुका कळीत आसा गी म्हणालो. ना म्हळें हांवें. ताणें बॅगी दाखयल्या म्हाका आनी तेंच्या लोकांनी तयार करची घरांत तयार करची ती तिंडी दाखयली. आनी त्या तिंडे सांगा ते खाट दाखयलो.
एक खाट नोटांचो 1000 नाही, 2000 नाही, 10,000 नाही, भरती 1 लाख, भरती 1 लाख. आणि ती कोण म्हणून म्हाका गुत्तू ना, ताका कळीत आसा. दुर्बळी पूण सेवकाक तिंडी हाडून आयल्या आनी सेवकाच्या कामाक हुंडी हाडून आयल्या. तशें म्हणटा पयलींच्या रेतीर मंदिरांत हांगासरी तुमकां कळीत आसा, साबार पोटी हांव आमच्या गल्फ राष्ट्रांनी रिती दिवंक गेलां. आनी ते रिती जाल्ल्या उपरांत आमचें एक योजना आसा आमी तांकां कळीत केल्लें. आनी ते योजना खातीर तुमच्या आमच्या गांवच्या भावांनी तांच्या कुशेन दान उट्ट केल्लें. तुमी जाणात हर एका गल्फ राष्ट्रांनी ते आसात, शिरवांगार, किन्नीगोळीगार, केऱ्यांतले आनी खंयचे मुल्कींतले कितलीं नांवां आसात, कितले गांव आसात, तितल्या गांवचे थंयसर विविध पंगड आसात. देखून थंय ताणें दान ओट्टू केलें आनी 2 जाण ते रितीर मंदिराक आयले चेक काडून घेवन. साबार जाणांनी दान दिल्लें आनी चेक काडून घेवन आयले. आनी आमकां पयल्यान सांगलां, फादर ही चेक आमी तुमचे कडेन दिताना तुमचो आमचो आनी चेकाचो फोटो काडून हाडिचे म्हळ्यार आहा म्हणून. जाय साबा पयले फावटी फोटो काडूंक घेवंक अवकाश तुमकां. म्हजें सांगाता न्ही, चक्की सांगाता. कित्याक कित्याक आमी चक्की हां हां दिल्या म्हूण दाखोवंक. हांगाय घडलां, चॅक काडून फोटो काडूंक न्ही. हे दीस म्हाका विना सांगता, फादर हांगा इजमॉलाच्या बास्केटींत एकल्यान खाटत घाला म्हणून, एकल्यान खाटत घाला म्हणून. आनी तो विकालें 10 रुपया नोटांचो, 100 नोटांचो काट न्ही, भरती 50,000, 500 रुपयांचे 100 नोट. कोण्या गेल्यात म्हाका कळीत ना, ताका कळीत आसा आनी गेल्ल्याकी कळीत आसा. आनी ताजो प्रतिफळ खंडी जावन ताणें तिका दिला, या ताका दिला. तें हांव जाणा. आतां तुमी तशेंच करा म्हणून सांगना. कितले आमी दिता म्हणून गरज न्ही, खंयच्या मनोभावान आमी दिता म्हणलें गरजेचें. तशें म्हणटाना थोड्यांच्या दोळ्यांक माती घालूंक हांगा पयलें जालां. तुमकां तितके बेजार जावंक पुरो. इजमॉलाच्या बास्केटींनी पयशे घालतना हेरांक पळयतात न्ही, थोडे अशे मूठ मारून घालतात न्ही. देखून मूठ भरून बंद करना थोड्यांनी तांणी आयल्या बसाची टिकेटी घाल्या. कोणें घाल्या तांकां कळीत आसा, ताकाय कळीत आसा. तसोय प्रतिफळ तांकां मेळ्ळा. देखून इल्ली सत्राय आमी घेवया देवाचें उतर आयकत आसतना. आनी सबाजान तुमी चिंतूंक पुरो. थोडे फावटी हांगा भावांनी सांगलें आसा, हांगा देवाचें उतर दितना पवित्र आत्मा आमकां प्रेरण दितना आमी सांगाचेच पडटा, उलयचेच पडटा. आनी थोड्यांक तुमकां आयकत येयल्यांक हो म्हाका सांगलें म्हणून हर एकली चिंता तांकां सांगलें म्हणून. आनी कोणाक तें भोगता की तांकां सांगलां म्हणून खंडी जावन तें तांकां सांगलां हांवें न्ही, पवित्र आत्म्यान. आनी कोणाक तें भोगना तें तांकां सांगलां म्हणून तांकां खंडीत कित्याक भोगना म्हळ्यार त्या उतरां प्रमाणे तीं जियेता देखून तांकां भोगना. उतरां प्रमाणे कोण जियेनात तांकां खंडीत भोगता. हें तुमच्या मतीन कन्सया. आतां हांवें चिंतूंक पडलो. थोडे फावटी येताना तुमकां हांगा हांसून तूं काल म्हणटा दादोस काय देवाचें उतर दितना तुमकां परतो संतोश जाता. पण काल राती हांव नियाळ करनासलो. सो मी कित्याक म्हाका थोडे फावटी तुजो आत्मो असो प्रेरण दिता तुजें उतार दिवंक. त्या दाचो म्यान म्हाका उडास हाडलो. 2009 इसवेंत म्हज्या पांया तळा 10 दीस बसून रोडोन काडिल्ले दीस तुका उडास नांद गी म्हणून. आनी त्या दाळा तुका हांवें दिल्लो संदेश तुका उडास नांगी म्हणून विचारलें. कितें हांवें फरमायलां तुका कळीत नांगी म्हणालो.
आणि त्या दाळा म्हाका उडास आयलो न्ही आयच्या दिसाच्या वचपाचो आनी दुसऱ्या दिसाच्या फाल्यांच्या वचप आसतना म्हाका उडास आयलो हिंस म्हाका फरमायल्लें कितें तें आतां आयकोवया म्हाका फरमायल्लें कितें भरती आतां वय 17 वर्सां पयलें कितें फरमायल्लें आतां आयका तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत 4 आनी ओळी 1 तावन देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्यांची ऐका म्हाका फरमायल्लें हें उतर हांवें पाळी जेगी नाका म्हणलें तुमकांच तुमी सारा देवा हुजीर देवा मुखार आनी जशी जिव्यांची आनी तशें जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती आनी मेल्ल्यांची जट्टी करता करूंक येवचो आसा आ. त्या जेजू क्रिस्त हुजीर बापा हुजीर आनी पुता हुजीर म्हाका फरमायलां 2009 इसवेंत भरती 17 वर्सां पयलें म्हाका फरमायल्लें हें बापा हुजीर हांव तुका फरमायता आनी जिव्यांची तशें मेल्ल्यांची जट्टी करूंक येवंक शकता ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका फरमायता कितें क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रयाळ अधिकाराची आणगल हांव तुका ताकीद दिता ताच्या येण्या खातीर तुमकां तयार करूंक ताची पदवी ताणें तुमचेर सलाशें हें करूंक हांव तुका फरमायता आयची वडोलची शिकोन हांवें अशी आयकली की हांगा हर एकल्यानी तुमी आयकूंक ना जाल्यार तुमी निजायकी तुमकांच तुमी तयार करूंक ना त्या जिवंतपणांत भागीदार जावंक तुजो म्हजो आमचो उद्देश कितें ह्या संवसारांत आसचो आनी रावचो आनी जियोवचो जर तर आमच्या जिवंतपणाक आमी तयार ना आमी जियोवन कितें फायदो आज हर एकल्याच्या मतीन एक आसा जे सांपावल कितें म्हणटा हांव म्हजे खातीर जियेना हांव जियेता जाल्यार कोणा खातीर हांव मरता जाल्यार कोणा खातीर रोमाकारां पयल्या पत्रांत 14 आनी 8 ऐका हें उतार खंयसया तुमच्या मतींत ह्या फुडां कितले दीस उरल्यात म्हणलें तुमकां कळीत ना कितले म्हयने उरल्यात इतले वर्सां उरल्यात कळीत ना देखून आज हर एकल्यानी मतींत खंयसयचे कितें खंयसयचे आमी जियेता जाल्यार आसता हांव जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर सोम्या खातीर जियेया आमी मरता आनी जाल्यार मरताय जाल्यार तेय सोम्या सोम्या खातीर खातीर मोरा तशें आसता तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याची सोम्याची जावनूच उरा आनी रावा आनी उपरांत ताचे सांगातात जियेया हो एक उद्देश तुमच्या मतींत खंयसय आज पयलो ध्येय म्हणटा आमी उद्देश म्हणटा आमी तुवें आनी हांवें आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना हें जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें पयलें चिंताप कितें तें परत्यान वास आमी जियेता आसतना जाल्यार हांव जियेता जाल्यार ते सोम्या सोम्या खातीर खातीर हांव जियेता आमी मरता आनी हांव जाल्यार मरता जाल्यार तेय सोम्या सोम्या खातीर खातीर हांव मरता तशें आसता तशें आसता जियेल्यारी जियेल्यारी मेल्यारी आमी हांव सोम्याची सोम्या स्वच्छ जावन उरता आनी जर तर हो उद्देश तुमच्या मतींत ना जिवंतपण तुमकां आसचें ना जिवन जेजू सवें वांटोय आसचो ना उरलें सगळें अंतरतलें भाव म्हयने सगळें अंतरतलें काल दोगां जाणां हांगा आयिल्लीं आवय आनी तूं बॉम्बे तावन आयिल्लीं ती रजेर फाटल्या दिसा म्हाका फोन केल्लो तुमकां मेळा जाय म्हणल्यार हांवें सांगलें मेळा जाय जाल्यार एक शुक्राच्या रितीरेक तुमी येजय सकाळीं 8 ते 4 ना सोनवारच्या रितीरेक येजय सकाळीं 8 ते 4 ना जाल्यार 5 दिसांक रितीर कर उपरांत मेळा जाय थंय ना जाल्यार जायना जाल्यार तुमी हांगा सदांय 3 वरांची विनवणी आसा तुमी येजय म्हणून देखून तांकां आयच्या रितीरेक फाल्यांच्या रितीरेक येवंक जावंक ना देखून कालच्या विनवणेक ती आयिल्ली आनी विनवणेंत ती आसली 9 ते 12 पर्यंत आनी मागीर म्हाका मेळूंक आयिल्ली फादर आमी तुका फोन केल्लो वय हां कळ्ळें नांव सांगलें वय वय हां देखून आमकां शुक्राच्या सोनाच्या रितीरेक येवंक जायना वस्ती रितीरेक येवंक जायना देखून आमी विनवणेक आयल्या म्हणून बरें जालें म्हळें आमची थोडी त्या सांव आसात गरजो आसात सांगल्यो तांणी मागीर एक तांणी उल्लेख केलो हांगा तेर्स ना गी हांगा सांतांक मान ना गी हांवें सांगलें ताका आमकां वेळ ना म्हळें मान मरयेक आसा मान सांतांक आसा पूण हांगासर आमकां जेजू विशयान चड सांगूंक ह्या जेजू कडेन उलोवंक जेजू कडेन मागोवंक आमकां वेळ उणो आसा देखून तें आमी देगेक दवरलां तुमकां जाय केदना जाय तेदना तुमी करयेत तेर्स करयेत आनी कितें सांतांचें भक्त कितें तुमी तें तुमच्या खुशेपणान तुमी करयेत पूण ह्या जाग्यार
न्ही न्ही एकल्यान ते मागताना वडल्यान मागलें सोमारा एक कडेन मंगळार एक कडेन बुधवार एक कडेन ब्रेस्तार एक कडेन सगळो हप्तोभर सांता फाटल्यान हांव वेतलो वेतेली आतां हांवें पुरो सांडून आतां जेजूसाचें आयिल्ल्या उपरांत म्हाका जिवीत मेळ्ळां म्हणून खरेंच ताका मेळ्ळां म्हळें हांवें खरेंच ताका ह्या तिका मेळ्ळां कोणें मागणें केलें ताका ह्या तिका मेळ्ळां सुमार अर्दो घंटो काडलो हांवें देवाचें उतर खाण तांकां दिवंक आनी समजूंक जाल्यार तांकां जेजू नाका तुमी मोरयेक मान दिनात गी म्हणलो मान दिता मात्र न्ही मोरये विशयान 10 कंतारां घडयल्लीं हें कोणें घडल्यान जाल्यार हांवें एकल्यान मात्र आनी ती कंतारां आतां माय मोगाचें म्हणलें जिजस द वे द ट्रूथ एंड द लायफ म्हणलें एका तांतू चॅनलांत बाबा हेनरीन म्हणल्यान तांतू घालां ताणें 1.6 मिलियनांनी व्यू केला 1.6 मिलियन म्हळ्यार 16 लाख लोकांनी ती कांतारां आयकल्यांत तशें म्हणटाना मरयेक मान दिता वय पूण हांगा मरयेक आमी परगट करिना म्हळें बेजार जालें तांकां आज आमकां सांग विचारीचे आमी कोणा खातीर जियेता हांगा सांग पावल कितें म्हणटा हांव जियेतां तरी मरतां तरी जियेल्यार मेल्यार आज हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण देखून भाव भयणीनो हांव कित्याक तुमकां सांगलें गी 2009 इसवेंत त्या घडयेतावन ह्या घडये पर्यंत ना कोणाकच ह्या संवसारांत मानवोंक हांव जियेतां ना कोणाकच मानवोंक हांव जियेतां ना खंयच्या वडिलाक ना खंयच्याय सेवाकाक ना खंयच्याय पदवेदाराक ना कोणाकी कित्याक म्हाका ताकीद दिल्या कली ताकीद तिमोथीचें 2 पत्र 4 आनी वळू वास देव एकतावन देवा उजीर आनी देवा हुजीर ताकीद आनी जशी जिव्यांची तशी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडटी करता त्या जेजूच्या नांवान ताकीद झडती करूंक येवचो आसा कितें त्या ती जेजू ताकीद? क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायळ अधिकाराची आण घालून आन घाल म्हळ्यार तुका फर्मावून आन घालची म्हळ्यार कितें सोपूत घालचो सा पावलांगा तिमोथी सांगतना बापाचेर सोपूत घालता पुताचेर सोपूत घालता आनी म्हणटा तिमोथीक कितें म्हणटा हांव तुका ताकीद दिता हांव तुका फरमायता हांव तुका ताकीद दिता देवाचो शब्द गाजय कमांड दिव म्हणटा तो कमांड दिव हांव तुका ताकीद दिता देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय न्ही तुजें ढोल वाजय देवाचो शब्द गाजय न्ही तुजें ढोल वाजय संवसारांत जायते आसा ह्या एका जाग्यार मात तुमकां देवाचें उतर इतलें गुंडायन मेळटा कितलें गुंडायन मेळटा म्हळ्यार तुमी चीत दिवन आयका देवाचो शब्द गाजयतले हांगा उबे रावन कोण उलयता ते खंडीत गाजयतले सुकाळी आनी आकाळी काळ पळय नाका सुकाळी म्हळ्यार व्हडल्या काळा बऱ्या काळाक आनी तशें आकाळी आकाळी म्हळ्यार वेळ बरो ना जाल्यार परिस्थिती बरी ना जाल्यार कॉम्प्रोमायज करनाका कॉम्प्रोमायज करनाका हाका पळोवन ताका पळोवन हांकां पळोवन तांकां पळोवन कॉम्प्रोमायज करिनाका आनी एक हांव तुमकां सांगूंक खुशी व्हरता बेजार करिनाकात साबार पडी कोणी येना जाल्यार हेरांनी कित्याक विचारचें तो कित्याक येना ती कित्याक येना आज तो ती विचारचें सोडा ते लेख देव घेवन दी तुमी घेनाकात तो विनवणे कित्याक येना तो सेवेक कित्याक येना आनी तो हरित्रेक कित्याक येना तो थंय हाका करूंक कित्याक येना आज तो निसारचें सोडप कित्याक म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी थोड्यांनी खबर काडली म्हाका खबर आसा कोणाच्याच हाका वचनाकात ताणे यातीने तांचे लेख दिवंक आसा देवाक न्ही आमकां न्ही म्हाका या तुका या आनी कोणाय की तुजें समर्पणान ते रसन सांबाळ तितलेंच मागता आमी मागणें करा पूण कोणाय कडेन ही कित्याक येना ती कित्याक येना तो कित्याक येना हो कित्याक येना ह्या घडये तो विचारूंक वचनाकात ह्या तत्व मनशाक मेळ्ळ्यार विचारूंक वचनाकात कित्याक तुज्या समर्पणाक तो पळयता न्ही मनीस
मागीर तुमकां आयको मेळटलें हे शास्त्री लांब लांब गेल्ले गोंडे गेल्ले दोगले गेल्ले हें फरमायतात करिनात म्हणून मागीर आयको मेळटलें. पूण तूं कितें करून खुशी व्हरता एका अमुकार एका कितें करीचे गाजय ह्या कामांत मग्न जा. ह्या कामान मग्न जा. देवान देवाचे उतार दितले देवाचे उतार दिवच्या कामान मग्न जायचे, गायन करतले त्या कामान मग्न जायचे, संगीत करतले त्या कामान मग्न जायचे, वाचतले त्या कामान मग्न जायचे, विनवण करतले त्या कामात मग्न जायचे, हांगा सेवा दितले त्या कामांनी तांणी मग्न जायचे. मग्न जावचें म्हळ्यार तिरासनेन सेवा करीस, तिरासनेन तांणी वावर करीस. आनी सर्व सोंसणीकायेन तांकां बेश्टावन तिदवून पळय फरमायला म्हाका थोड्यो संगती म्हज्या गामानाक येताना, थोड्यो संगती देव म्हज्या मतीन घालताना, थोड्यो संगती तो पवित्रात्म प्रेरण दिताना ताज्या माना खातीर महिमे खातीर सगळें न्ही जायना म्हणून तो दाखोवन दिताना बेश्टय म्हणा बेश्टय एकल्याक न्ही देवाचे उतार दिताना बेश्टय बेश्टावन तिदवून मात्र न्ही बेश्टयल्या उपरांत कोणी सारकी नात तांकां आपोवन तिदवीचें पडटा. तिदविल्ल्या उपरांत तांचे इतलें कितें म्हणटात गर्व गी अहंकार गी हांव गी म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप गी हट्ट गी मट्ट गी हांव नेना. फरमाय तिदवी आनी उत्तेजन दिवन आनी तांकां परतून शिकय. आयलीं तर कामाक लागलें उत्तेजन दी. फरमायल्या उपरांत तिदवणी घेतल्या उपरांत तुमी खंडीत फाटी येता जाल्यार उत्तेजन आसा, खंडीत आसा. वेचीक पुताक लाभुल्लो तोत्तू संभ्रमाचरण आत्मीक रितीने तुमकां हें राखण आसा. फाटलें चिंतनात उत्तेजन दोड्या उर्बें दोड्या मापान म्हणल्यार सांगलां बरें येयलां आतां म्हजें उतार न्ही म्हज्या बोल्सांत खाण दिल्यार तुमकां चिंतू बरो वो कितें आसा अशें उलयता म्हणून. आनी कितें सांगलां मनीस खरे शिकवणेक उपगोवन सोकाड आज येतलो. भायर पळया न्ही तुमी खरी शिकोवन आसा गी फिल्टर्ड मेसेज आसा गी फिल्टर्ड मेसेज बदलाक एडल्ट्रेटेड मेसेज आसा. फिल्टर्ड मेसेज ना. काल एक ल्हानसो न्यूज आयटम हांवें पळयलो एका हाजो कोडी माट्टा तो श्री आसा न्ही त्या आबासो ताणें म्हळें दुधा विशयान तो सांगता दूद कितलो वेळ उरता. दूद तुमी आज काडिल्लें कितलीं वरां उरता तो म्हणटा सड्डी म्हळ्यार 12 वरां. पूण तें उण करून दवरल्यार 24 वरां पळय मू. पूण तातूंत दिल्लें लिंब्याचे एक 2 तेंबे घालून तें ताक केल्यार नाका ताक करतना त्या दुदांतून लोणी काडल्यार बटर तें लोणयेंतलें काडया तूप करून दवरल्यार 12 वरां गी 24 वरां गी 1 दीस गी 1 हप्तो गी 1 म्हयनो गी 1 वर्स गी जितलीं वर्सां येता तितलें तें तूप आनी की चड आनी चड बऱ्यांतलें बरें जाता. फिल्टर्ड मेसेज म्हळ्यार ती भाव भयणीनो. फिल्टर्ड मेसेज म्हळ्यार एडल्ट्रेटेड न्ही. 1 लिटर दुधाक 2 लिटर उदक घालून दिवचें न्ही. देखून ह्या जाग्यार आमकां तसलो संदेश मेळटा देवाचे उतार तशें मेळटा आमकां. फिल्टर्ड कॉफी पियेल्यात गे तुमी फिल्टर्ड कॉफी ताका कित्याक फिल्टर्ड कॉफी म्हणटात जाणात गे तुमी जाणात ते पोंदा उदक आसता वयर पावडर आसता आनी ती आवी येवन कितें म्हणटात ऊब येवन त्या पिठ्यांत बरसून मागीर भायर एक्स्ट्रा कॉफी येता फिल्टर्ड कॉफी. हांगाय देवाच्या तातूंत सांगता कितें म्हणाले मनीस खरे शिकवणेक उपगोवन सोकाड आज येतलो. नाका खरी शिकवण नाका. तुमी भागी भाव म्हयनो 8 वरां बसची तुमकां सोंसणीकाय आसा थोड्यांक 1 वर बसची सोंसणीकाय ना. फिरगसांनी 3/4 वर बसची सोंसणीकाय ना. देखून थोड्यांनी आयतारा लांब जाता म्हणून काल हप्त्यांत एक 15 मिनटाच्या 20 मिनटाच्या मिसा वचून आयल्यार जाल्यार हप्त्यांत हांवें म्हजो कायदो पाडलो म्हणून तशें वेचे आसात. पूण तुमी बागी काल आयिल्ल्या आवयकान तुवेकान सांगलें
एकाच विशयाच्या रंगा 5 दिसांनी 1 वरांच्यो तुमकां शिकोवण्यो मेळटात. एकच विशय. आतां बरो आयतार तुमी वयल्या आयतार आतां सुरजांची इनर हिलींग भितरली पेकोनी ते एका विशयाचे तुमकां 1 शिकोवण्यो गुंडाय खंयसरी मेळच्यो नात. आनी हांगासर मांडून हाडलेल्या बरी ह्या प्रमाणे आत्मीक कार्यक्रम खंयसरी मांडून हाडचे नात. पुरो सरशी मोरशी पाठीमुखार देखून म्हजी इल्ली शिस्त आसा न्ही. कित्याक म्हाका पवित्र आत्म्यान ती शिस्त शिकयल्या देखून तुमकां ती थोड्यांक शिस्त नाका. फरमायलां आनी कितें करचें. तवळ आपणाच्या आवडण्यांक लबदून कान खुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमक करतले. थोड्यांक तांकां जाय जाल्ले शिकोवणदार आसा तांकां मात्र आयकतात. कान खुशी करचे शिकोवन. आमकां कान खुशी करचे शिकोवन नाका. आमकां मन खुशी करचे शिकोवणदार जाय. आमकां काळीज दादोस करचे शिकोवणदार जाय. आमकां सगळें जिवीत आमचें पळय देण्यांनी कुरप्यांनी सक्तेन आनी जानव्यान भरचेच असले शिकोवणदार जाय. न्ही कान खुशी करचे. संवसारांत लोकांक कान खुशी करचेच जायचे भाव भयणी. हांवें पळयलां व्हडलो व्हडलो कंडो म्हणटात क्रुसेड म्हणटा. क्रुसेड ह्या व्हडले व्हडले कन्वेन्शन्स हांवें पळयलां. थोड्या कन्वेन्शनांत पयलींच्या रितीन बंधनांत आसतना तांचे सांगता म्हाका विधीचेर अवकाश मेळ्ळा. 20 मिनटां मात्र देवाचे उतार आनी वरांगांतल्यान हांगा इलेक्ट्रीक गिटार त्याने बेस गिटार याने ड्रम्स त्याने काले हे पुराय आवाज वरांगांतल्यानी उठचें नाचचें पडचें तितल्यांच काल 20 मिनटां मात्र येता एकलो आनी तो मुख्य अतिथी म्हणल्यार बरी. कितलें 20 मिनटांनी कितलें देवाचें उतर आमकां मेळटा. देखून कान खुशी करची आमकां नाका. एखादा तुमी कान खुशी करच्यांक आयकोन आसा जाल्यार आमी लेख दिवंक आसा. तुमचे कान मात आनी खुशी केल्यात तुमची जिणीत आनी बरी करूंक ना म्हणून. कान खुशी करतल्या शिकोवणदारांक ते लाभ जातले. सताक आपले कान ते बरे करतले. सत नाका साहित्यांक. ह्या जाग्यार गुंडायन सत आमकां उगडाप्यान जाता. आनी सत कशें उगडाप्यान जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 सांगता. सत न्ही जाय की कशें केदाळो हें जाता. ऐका परगट जाता. ऐका मॅथ्यू 24:14. आनी सोमेस्त परजांक सगळ्यांकी कोणाक सेकल्या की सुकाय नासतना सोमेस्त परजांक सतकळीत जावचे सतकळी जायचे तर राज्याची ही सुवार्ता परगट जायचे भाव भयणी. सगळ्या संवसारार परगट जातली. सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र सतकळी जाता. आनी हांगासर कितल्या गुणान सुवार्ता परगट जाता तुमकां कळीत आसा. म्हळ्यार सत कितें परगट जाता. हांगा सत परगट जाता. हांगा पवित्र आत्मा आमकां हर एकल्याक तें प्रेरण दिता. देखून आमी म्हणटा सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाडपाक. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाडपाक. सत परगट जावचे पासत कितें करीचे. राज्याची ही सुवार्ता आमच्या राजाची सुवार्ता न्ही. सगळ्या संवसारार परगट आमच्या वाड्याची सुवार्ता आमच्या पिरगेची सुवार्ता आमच्या काले आमच्या राज्याची सुवार्ता आमच्या देशाची सुवार्ता नाही. ताच्या राजाची सुवार्ता. ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली. सगळ्या संवसारा परगट जाल्ली तर सत उगडाप्यान जातले. पूण हें सत परगट जायनाशें कान खुशी करूंक कोण कानांत तेल घालता तें बरयलां. कोरीन घरां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत जावं 4:3 आनी 4. हे कान खुशी करची मात्र तुमी ऐका म्हणून तुमच्या कानांत पळय तेल घालता न्ही. कोण घालता. ऐका 2 Corinthians chapter 4:3 and 4. आमी परगट करता ती सुवार्ता. सुवार्ता परगट करची तुमकां नाका. थोड्यांक परगट करची सुवार्ता जर तर बसलेल्यांक आयकतेल्यांक थोड्यांक दंपलेली आसा. ह्यो तुमचो गायन करतना आमी बरें चुरूक आसा. देवाचो उतर दिता म्हणटा हांगा पावल्या. न्ही जाय की आमी केदाळ चड चुरूक आसाची. देवाचे उत्तर आयकोंक आमी नीट जायची. आमकां आमी नीट करची. आमच्यो कानी नीट जायची. पूण आमी परगट करची सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा. थोड्यांक दंपलेली आसा म्हणजे खंय एकपटी आयकल्या पुरो ना भाव भयणी. तुमचे भुरगे खंय एकपटी इस्काला वचून पास जावन दिता पळय.
तुम्ही काही एक पटी ऑफिसात वसा आणि महिन्याक सांभाळ घे आपल्या. तुम्ही काही एक पटी वचून नाही हा सगळं महिनोभर नितळ राहा आपल्या. तुम्ही काही एक पटी जेवा आणि तुमची भलायकी सांभाळ आपल्या. असं फार जण कळीत ना. कशें आमी आमच्या कुडी सपोज करता सकाळी दनपारां संजेर, कशें आमी नितळ दवरता सकाळी उठल्या तक्षण दनपारां आनी जेवणाच्या पयलें मागीर पुराय. आमकां हें बरें कळटा. आमी इस्काला गेल्यार कशें आमी हप्त्यांत 7 दिसांत 5 दीस की 6 दीस इस्काला येता, वर्सभर येता, 1 वर्स न्ही 10 वर्सां न्ही PG जाता सर जाल्यार आमकां बूद येना. आनी हांगासर आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक धांपलेली आसा जाल्यार देखून चड आनी चड 7 गुंड्यान आमी जाणा जायचे जाल्यार बांबयनी न्हू आमी आणखी चड आनी चड आयकता जाय. वाचल्या वरी तुमकां समजना जावंक पुरो. कणी जावं साबार जाणां तुमकां देवाचे उतार यांचो उतार आतां तुमकां आतां गुंड्यान तुमकां ताजो तर्जुमो करून दिताना तुमकां बरें समजता. तेंचो उतार तुमी वाचलें जाल्यार वयल्या बार तुमकां संदेश मेळटो आसलो. हांगा तशें न्ही. मास वय हाडला तुमी 1 किलो सबार रितीन ती रांदी येता जाणात गे तुमी. मातशें हाडल्या तुमी वय मू सबार रितीन ती रांदय तुमी हाडल्या वय मू सबार रितीन ती. हें कितलें बरें कळटा आपल्या तुमकां. त्याच प्रमाणे उतार देवाचें उतार आमकां खरेंच आमी ताजी रूच पळयल्या तर ताजो अर्थ आमकां कळीत जाला जाल्यार ताच्या गुंडायन ताजी जाणवी आमी आपणाला तर रुचीचें कान देखून नाही म्हण मोवा प्रास गोड दुदा प्रास सर्गीतावन वळता मोगाची सदांच ती वळता सर्वांक ती मेळटा जेजू दिता देवची देखून हेरांक तांच्या इतल्याक सोडा. तुमी जोडूल्ल्या होगडाय नाका ते देखून नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती धांपलेली वय आसा. कोण नासाच्या वाटेर आसा तांकां देवाचे उतार नाका धांपलेले आसात. तांकां हप्ते एपटी येवंकी नाका म्हयन्यांत एपटी येवंकी नाका या वस्तरीतेर करूंक नाका या देवाक वळखल्या सांगत आसूंक नाका रावोंक नाका जियोंक नाका. सोडा तांकां. नासाच्या वाटेर आशिल्ल्यांक ती धांपलेली आसा खंय. देखून जर तर हांगा बसल्या तुका या म्हाका आमकां जर तर आमचे कान धांपल्यात तर आमी नासाच्या वाट्यार आसा सत्राय. देवाचे उतर आमकां आयको मेळटना ताजो आमी तिरस्कार करता. सेवाकाचो तिरस्कार करा आवडनी पूण न्ही उतरां आसूं न्ही संदेश आसूं. कित्याक सुवार्थेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड, सुवार्थेंत आसा जन्मय, सुवार्थेंत आसा कितें करपा, सुवार्थेंत आसा शांती, सुवार्थेंत आसा काकळो, सुवार्थेंत आसा जिवीत, सुवार्थेंत आसा सगळें. तांणी पळी नये म्हूण देवसारान पळय तुमी हें जोडू नये जोडी नये आपणाय नये पळय नये तुमचे कन घेवंक नजो म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती काय कुर्तो कारण केल्यात. आसा भाव भयणीनो. तुमकां जेजूदान कोणी विंगड केला जाल्यार काय कारण आसा. कोणें केलां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमी जेजूचेर रावयल्यार तुमकां विंगड कोणें केलां. सेवाकान करूं ना उतरान करूं ना कोणें केलां. देवसरान केला आनी त्या देवसराक तुमी इडेन दिलां. आमी देवसराक इडेन दिता. मुजे मारिपा ताका महिमा जावची ताणें रावयल्यांत. मुजे मारिपा ताची सेवा जावची ताणें रावयल्यांत. मुजे मारिपा म्हज्या पेल्याक कुमक मेळची ताणें रावयल्यांत. मुजे मारिपा नेकल्याक मोग मेळचो ताणें रावयलां. ही समजून घेया. ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मनां कुरड्यो केल्यात. कुरडे म्हळ्यार कितें. कुरड्याक दिसताय दोळे कुरडे केल्यात म्हणून कितें कुरडे केल्यात मोना कुरडे केल्यात. देखून आमी परच्या शिकून मंडे सारे इज्जी कितें सारी इज्जी एपा सारी इज्जी एपा सारी इज्जी केदाळ सारकी नात मंडे जेद ना ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुजी म्हजी आमची मोना कुरडीं केल्यात तर एकला मंडे सारी इज्जी. आयकूंक बेजार जाता न्ही देखून बेश्टेचे पडटा. आसतना आमची एकला मंडे सारी उंड म्हणून दाखया पळय ताज्या ताज्या बांगुड्या मंडे लक्क उंड म्हणून.
आता पाटी तिमोती कितें म्हणटा आनी कितें म्हणटा पूण तूं सताक आपले कान ते बरे करतले सताक आपले कान ते बरे करतले आणि काल्पनिक काणया वा पुरातनांक ते परततले. काणयो जाय तुमकां उक्त्यान सांगचें आमच्या म्हळ्यार म्हयन्यांत हे पटी वस्तिरेतेर आसतना आमी देवाचे उतार दिवचे भाव सांगाता मेळटा आनी त्या आदल्या म्हयन्यांत आमी अशें सांगाता मेळिल्ल्या वेळार इल्लें तर्क केलो म्हळ्यार डिस्कशन म्हणटा आमी आनी आमी एकामेकां उलयतना सांगलें आमी देवाचे उतार दितना इल्लें कंतारां वापरल्यार इल्लें कितें म्हणटात ओपारी वापरल्यार इल्ल्यो खाणयो वापरल्यार भोव बरें म्हणून आमी अशें एका उल्लेख करतना आमच्या भावा विक्रमाक भोवशा न्ही ताच्या तोंडांतल्यान उतार अशें वळता गे सभा जाणां तुमकां जंपरो खाणयो जाय देखून हांव ताणें इल्लें तरी तो प्रयत्न करनासा हांव सुरू करता तुमी तरी मुखार सन इल्लें गायन तरी करा म्हणून देखून हांवें तुमकां सांगलें तो सुरू करतना इल्लें तुमी ताळे मेळया ताजी इल्ली बिरमोत पावा म्हणून हांगा कितें वाचलें तुवें सताक आपले कान ते बरे करतले. सताक तुमी कान बरे करना हें सत वयतर तुमी स्विकार करूंक आसा सत वयतर फोट जाल्यार सोडा फोटीचो बापय तो पण देवाच्या उतरा मुखार तें सत तुका म्हाका आमकां कळीत जाता ना आमी तें स्विकार करचें त्याक सताक आमी कान बरे केल्या जाल्यार आमी बेरेत जावन उरतले कुड्डेत जावन उरतले तोंटे जावन उरतले म्हळ्यार कुडींत तोंटे जावन ताजे सशी येवंक शकचें ना कुर्डे जावन ताजे उतार आमी वाचूंक या खंयसर परगट जाता थंयसर बसून आयकूंक शकचें ना या बेरे जावन ते उतार आमकां मेळचे आसा ते आमी जोडचे ना अर्थ जुआंच्या वांजेलांत वचो 9:30 आनी 9 40 आनी 1 पर्यंत जेजू म्हणटा नेंगी कितें म्हणटा ऐका जॉन 9:39-41 तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे जावंच्याक हांव आयला. तांचे सांगता असलेल्या थोड्या फरिजेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे काय कुड्डे गी जेजून कितें म्हळें जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार कुडींत कुरडे जाल्ले तर तुमी गुन्यांवकार जाते ना असले गुन्यांव तुमी करते ना आसले पूण आमकां सारकें दिसता तुमकां दोळ्यान सारकें दिसता म्हणटा देखून तुमी म्हणटात जाल्यार तुमी पातकांतच आसात पळयान गी ह्या दोळ्याच्या दिश्टीन तांकां पातकान घाला देखून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तांची मौनां कोर्डिंग केल्यात देखून असा इतलो लोक कुड्डे जाल्यात न्ही दोळ्याच्या दिश्टीन तांच्या बाबर्ताच्या दिश्टीन मुखार येवन वास पूण तूं सर्व संगतींनी जागृत राव सोम्याक तूं समर्पित जालाय तर तुझ्या समर्पणात तूं जागृत राव कश्टामध्ये सोसणीकाय दाखय कष्ट येवन दीत सोसणीकायन सोसू सुवार्ता गाजोवंक वावूर तुजो ये कितें म्हणटा ध्येय जायचे तुजो उद्देश जायचे सुवार्थ गाजोवंक तूं वावूर सुवार्थ गाजोवची म्हळ्यार केवळ हांगाच्यान उबे रावन देवाचे उतार परगट करचें मात न्ही सुवार्थेच्या हर एक कामांत आमी भागीदार जावचें ह्या सुवार्थे खातीर तूं वावूर तुजें मण्यारपण म्हळ्यार कितें मण्यारपण म्हळ्यार कितें तूं समर्पीत जालाय कोणाक सोम्याक ताणें तुका विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें तूं समर्पीत जालाय देखून ह्या मण्यारपणाक मिनिस्ट्री म्हणटा आमी इंग्लिशान तुझ्या मण्यारपणांत तूं थीर राव तुझ्या समर्पणांत तूं थीर राव आनी ताज्या उपरांत तो कितें म्हणटा हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला म्हळ्यार तिमोथी सांगता मात्र न्ही आपणा चित्त देख तो ताजे मुखार दवरता आनी कितें म्हणटा हांव आतां एक बली कसो बली भेटोवचे स्थितीर पावलो हांवें वेसो वेळ लागीं पावला देखून आनीकल्याक तो तयार करता आनीकल्याक तयार करता ताज्या पुताक म्हणजे आत्मीक पुताक म्हणजे तिमोथीक
हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें मात्र झुजलां न्ही हांव म्हज्या समर्पणांत म्हज्या मनेरपणांत हांव झुजलां वावुरलां शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां कोळ्यान गी निमानो श्वास पर्यंत यस धांवणेंत हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आनी ह्या सेवेंत आसतना म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो देखून हांवें आसा तुमकां सांगलें सोम्याक आमी संपूर्ण पयलो स्थानमान दिना जाल्यार जिवंतपणांत आमकां भाग आसचो ना म्हणून तो सोम्या खातीर जियेला तो सोम्या सवेन धांवला सोम्या खातीर झुजला मात्र न्ही ताजो भावार्थाने सांबाळला देखून आतां कितें म्हणटा आतां नितीवंतपणाचो मुकुट नितीवंतपणाचो तो मुकुट किरीट म्हाका तयार दवरलेलो आसा बसयल्लो तो मुकुट म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा पळया न्ही त्या खातीर आतां एका पंद्याटा म्हणटा आमी कोणी धांवता जाल्यार कित्या खातीर धांवता तो आतां पळोवं जावं पळोवं IPL मॅच जालें हांव पळोवंक ना पूण म्हाका मागीर निमाणे रिजल्ट आयले RCB जिखले म्हणून आदल्या वर्सा जिखलें खंय ह्या वर्सा जिखलें खंय आनी सक्को दुखालें म्हणून माथ्यार टोपी काडून ट्रॉफी दुसऱ्यांच्या माथ्यार टोपी हांच्या माथ्या वयर ट्रॉफी त्या ट्रॉफी खातीर कितले दीस कितली मॅचां दीस आनी रात प्रॅक्टीस कर कितले त्या बॉलाचे मार खावन पूण ती ट्रॉफी मेळ्ळ्या उपरांत हांगा सांपावल म्हणटा ती ट्रॉफी तुका म्हाका आमकां नाका ही ट्रॉफी जाय आमकां महिमेचो मुकुट तो म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा आनी तो महिमेचो मुकुट कोण दिता हो मुकुट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो निमाण्या दिसा ताणें तयार केलो मुकुट म्हाका दितलो हांव ताका विश्वास रावला देखून देखून त्या कंतरान तुमकां गुंड्यान तुमकां नियाल करूंक मेळटा मोग करूंक म्हाका जाय जेस वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेस करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका त्याच तिमोथीक आमी वाचता तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत आनी हांव 6 आनी वळ 11 कितें म्हणटा आनी तूं देवाच्या मनशा तुवें कितें करी जाय कशें जियेजे आयका 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 11 पूण तूं देवाच्या मनशा हेरांची खबर आमकां नाका तूं देवाच्या मनशा ह्या सर्व संगतींक पाठ कर ह्या संवसारी संगतींक कितें तो संगती म्हणून 9 तावन 10 तुमी ह्या 7 तावन 10 पर्यंत तुमी आयकल्यार न्ही ह्या संवसाराक पाठ कर संवसाराचो मोग करनाका दुडवाचो मोग करनाका ती वळ काड ह्या संगतींतान तुवें पयस आसाची एका सोम्याच्या सेवकान ह्या संगतींतान पयस आसाय कितें तें तिमोथी 1 तिमोथी 6:7 वाच आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतना कांयच व्हरूंक शकचे ना तर खावंक खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसोंक आसा पांगरोंक आसा रावंक बिडार आसा तर आमी दादोशी आमी दादोशी पूण ग्रेस्त जावंक ग्रेस्त जावंक आशे नाका ताळण्यांक सांपडा नाका पासां शिरका नाका पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या त्या वडण्यांक वंदोन्यांक आशेक संपडतात लाभदा नाका कित्याक दुडवासो मोग करी नाका सर वायटाचे मोग वायटाक फाट कर ही आशा धरलेले ही आशा धरी नाका थोडे भावार्थाचे वाटेत तूं भावार्थ सांगताय ही आशा धरल्यार पयसन गेल्यात आनी आपली काळज आसा बार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या कश्टान पडटा पर न्यूज आयकतना वो व्हिडिओ हांवें आयकलो म्हळ्यार ताच्या पयलीं हांवें मस्त आयकल्लें ताजे विशयान बैजू विशयान तुमी आयकलें बैजू एक ॲप आसलें बैजू आनी तो केरळाचो भाऊ
आणि ताणें सुरू केलें जायत्यांक त्या ॲपा मुखांतर सगळ्या हातूं इंडियन सर केलें शिकच्या भुरग्यांक त्या ॲपा मुखांतर तो हें करतलो अशें जालें गे तें ॲप सगळे विद्यार्थ्यांनी घेतलें तें मोलाक घेवंक आसा कितल्याक लाखांच्या विद्यार्थ्यांनी मोलाक घेतलें ताका इतलो ग्रेस जालो की त्या ग्रेस काय ताणें जागो काडून गेलो असलें बिल्डींग घालें गे ताज्या उपरांत कितले एडवर्टायजमेंट आयिल्ले गे मात्र न्ही सगळे फुटबॉल टिम्स ताणें स्पॉन्सर केलें मात्र न्ही शाहरुख खानाक ताणें ब्रँड एम्बेसडर केलो मेस्सीक ताणें ब्रँड एम्बेसडर केलो करोड मिल्या गांठल्यान ताणें जोडलो ताज्या उपरांत अमेरिकेच्या जायत्या कंपनी कडेन ताजी कितें टायअप जालें करोड बिलियन दुडू ताणें जोडलो पण आज सिंगापुरांत तो जैलांत आसा ताजे सर बिल्डिंगां मात्र जागे आनी चक्क तांणी हें केल्यात कॉन्फिस्केटेड केल्यात डिपार्टमेंटान मात्र न्ही ताका आतां करोडांचे मिलियन गटल्यान कितें हें आसा रीण आसा दुडू आसो मोग वायटाचे एक इतली शिकोवन आयकोवच्या बदला तो एक ल्हानसो व्हिडिओ तुमी पळया आमचे कान नीट जातले न्ही आमचे पांय कामतले सिंगानिया विशयान तुमी आयकलां रेमंड्स शुटींग सिंगानिया वय मग ताज्याच पुतान ताका मार्गार दवरलो मागीर तो मार्गार भीक मागून आसतलो बस स्टँडांनी वचून बसतलो आयल्या वर गेला तो मेला सिंगानिया पूण ताजो पूत व्हडल्या कारांनी आज भोंवन आसा देवाचे उतार अपुट्ट सत भाव भयणी तें सत न्ही म्हणून कोणी रुजू करता जाल्यार संवसारांत हांव म्हजें काम सोडटां देखीन हांवें परचें हाका शिकोवणें सांगलें न्ही गे ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. देखून तूं देवाच्या मनशा तुवें कितें करीचे ह्या सरसंगतींक पाठ कर. आतां वयर पळय तुमी आयकल्लें न्ही त्या सरसंगतींक तुमी पाठ करा. नीतीसो नीत सांबाळ भक्तीसो भक्त सांबाळ विश्वासीपणांत राव माया मोगांची सोसणीकाय दवर आनी बोळ्यापणासो पाटलाव कर पळय न्ही हेंच निमाणे तुका सांगात दिवचें आसा आनी न्ही तुज्या सैऱ्यांदाऱ्यांनी कुटुंबाच्यांनी आनी कोणाक तुज्या ऑफिसांतल्यांनी या तुज्या इश्टांनी त्या जाणा मात्र देखून हें केलां जेजूक वळखल्या उपरांत सांब पावलां केलां देखून तो म्हणटा म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा देखून म्हाका बसयल्लो तो मुकुट आतां तयार आसा. नितीवन म्हणलो देव तो म्हाका आनी म्हज्या निमाण्या दिसा खंडीत दितलो म्हणलो भरोसो म्हाका आसा म्हणटा. आतां वो मुकुट तुवें आनी हांवें आमी जोडीच तर भाव भयणी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकोव्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 12 वळ वय शास्त्रां विरो 17 ती पळय तेंतान वास आवस्वर 12 वळ 30 आनी 8 तावन ताजे वरवीं तिका पयली एक वळ आसा ती वास. अशें दावीदस ताका सोमी म्हणून मार्काचो वांजेल आवस्वर 12 आनी वळ 30 आनी 8 शास्त्रां विरोध 17 तेंतान वास. लोकांचो तो व्हड जोमो जेजू खुशेन आयकोन आसलो. पळय न्ही जेजू खुशेन आयकोन आसलो. जेजूशी शिकोवन ह्या संवसाराक संबंद जाल्ली शिकोवन न्ही भाव खंय सरी आसा जाल्यार सांगा पळया. जेजूची शिकोवन ह्या संवसाराक संबंद जाल्ली न्ही काना जेवणाक संबंद जाल्ली न्ही तुज्या संवसारीक गरजांक संबंद जाल्ली न्ही तुज्या कुडीक संबंद जाल्ली न्ही. पुना सोम्याचे सेवा कितें करनासत बदलाक जेजू सांगलें कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें लेका व्हरता वचको नाका म्हणा. हांव संवसारांत आसा हो संवसार असो न्ही म्हणा. मनीस उंड्या वरी मात जियेना देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या उतरा वरी मात जियेता म्हणा. खंय सरी जेजून पथाची शिकोवन जावन आसली सर्गीच्या राजाची बरी खबर. संवसारांत आसतना तें राज तुवें हांवें जोडी जाय म्हणली ती बरी खबर. देखून शिकोवन आयकल्यार पावना शिकोवन आयकल्या उपरांत जेजूच सत्राय दिता. ही शिकोवन आयकल्या उपरांत तुमी त्या शास्त्रा फाटल्यान येतात गे त्या फारिजांवा फाटल्यान येतात गे त्या सादुसेवा फाटल्यान येतात गे वडोल तुमी आयकल्या न्ही गे सादुसे जिवन पण ना म्हण तेल्या फाटल्यान येतात गे.
ह्या फारीचे आसा म्हळ्यार त्या खातीर आपणाक दिसता तयार करनासतना संवसार जियेतल्या फाटल्यान तुमी येतात गे. देखून हांगा जेजू सत्राय दिता. कसले सत्राय ऐका. तेव्हा आपले शिकवणेंत तो तांकां सांगी लागलो शास्त्रांची सत्राय घेया. देखीन हांवें ओडो सांगतना तुमकां बेजार जाला जावं पडो. तेन्ना म्हाका 2009 इसवेंत हें फर्मान मेळ्ळें. देवाच्या आनी जट्टीकटच्या जियेतल्या आनी मेलेल्यांची जट्टीकटच्या जेजूच्या नांवान फर्मायता म्हणलें पळय. तें फर्मान म्हाका मेळिल्ल्या उपरांत हांव संवसारांतल्या खंयच्या शास्त्र्यांक, मेस्त्र्यांक, शिक्षकांक, सेवकांक, वडिलांक, पदवेदारांक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरिना. तुमी दवरिनाकात. भियेन आसतना भिरांत गरज ना. कोणाचीच भिरांत गरज ना. खाली भिरांत कोणाची आसाची? देवाची मात्र. ताजी भिरांत आसल्यार बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तूं आसाय जाल्यार कोणाकच भियोवची गरज ना. देखून जेजू कशें सांगता पळया सांग. शास्त्र्यांची सत्राय घेया. शास्त्र्यांची सत्राय घेया. हे शास्त्री कितें करतात मागीर फाटी येता सर. मॅथ्यू चॅप्टर 23:15 हे शास्त्री म्हणलें कितें करतात. तो आवस्वर मागीर तुमकां वेळ आसन घरा वचून वाचा तुमी. मॅथ्यू 23 सगळो कापाटपणा विशयान शास्त्र्यांक वय हाय तुमचे काडटा, हाय तुमचे काडटा, हाय तुमचे काडटा कितले पोटी तांचे विशयान जेजू उलयता पळया. कशें उलयता पळया. मग गान उलयना तुमी शास्त्रांनो कशें आसात तुमी, बरे आसात मू, जेवल्यात मू, सुखान आसात मू, उलयलें तशें. पोरी देवळांत भितर सरन चार ठिकाणी घेवन तांकां धांवडयतना आसन नासन म्हजे केलें ताणें मारून धांवडयलें. आमकां दुखता. आमी चाटी काण घेवन आमी काली देवाचे उतार दिता आनी तुमकां दुखता. ह्या फुडें बश्यो जेजू बरी चाटी काण घेवचें पडटा गे म्हणून. हाय तुमकां कोणी येवची ना तांकां चाटी काण गेल्यार. हाय तुमकां, हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फरिजेवानो, शास्त्र्यानो आनी फरिजेवानो, कापाट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर. पळय न्ही ह्या संवसारांत जेजूचे शीस करच्या बदलाक संस्थेचे शीस गी, तांचे सभेचे शीस गी. आज तांचो संको वाडोवंक पळयतात. आमच्या भारतांत तशेंच हर एक धर्माचे तांचो संको वाडोवंक पळयतात. आमकां तो संको नाका भाव मिनीन. आमकां कोणाचो संको वाडोवलो जायचे. हर एकल्यान जेजू स्विकार करून जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांचो संको वाडायचो तितलेंच न्ही धर्मांत आसलेल्यांचो. पळोवंक गेल्यार खंय तावन सुरू जाला. इंडिया भितर एक राष्ट्र खंय, राज्या भितर आनी कालें खंय एक संघ खंय, आनी मागीर जिल्ल्यांत आनी कालें जाती वारू खंय, आनी तुका तालुकांत भाशे वारू खंय, आनी खंयच्या फिरगजेंत ग्रेस्त दुबळे म्हणून कळ्ळें. पळयान गे सरकार असो हा गे. सरकार असली परिस्थिती आहे. असं आहे. आसा जाल्यार येचें नाका तें समासम. देखून काल ती आयिल्ली न्ही आवय आनी तूं. हांवें सांगलें सरकार विनवणी ना बाये म्हळें हांवें. सरकार तुज्या खातीर मोरी विनंती करता कोण सांत विनंती करतात. सरकार विनंती म्हणलीच ना. इंटरसेशन ना थंय. खाली प्रेज एंड वर्शीप आसा. देवाची निरंतर स्तुती करूंक आराधन करूंक थंय देवदूत आसात. देवाचे उतर हो संदेश दिवंक देवदूत आसात. सॉरी देवाच्या भुरग्यांक राखण करूंक आनी एक पंगड आसा. मात न्ही त्या सरकार राजा भितर कांयच वायट मेळ्ळें अशें झुजोवंकी आसात. पूण सरकार विनंती करूंक ना. एकलोच आसा जो आमचें पयलें पत्र वचो 2 आनी वळी 1 आनी 2 ऐका. तुज्या खातीर म्हज्या खातीर बापाच्या उजव्याक बसून एकलोच विनंती करता. न्ही कोणी ऐका बरोवन घाला. देवाच्या उतरा प्रमाणे ऐका. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता. चीत दिवन आयक बाये. तितके चीत दी हांव सांगतना. जुवांचें पयलें पत्र वचो 2 वळी 1 आनी 2. म्हज्या ल्हाना भुरग्यानो तुमी पातक आदरूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयता. पूण कोणी पातकान पडलो कोणी पातकान पडलो, कोणी कश्टांत पडलो, कोणी पिडेंत पडलो तर बापा लागीं आमचे खातीर विनंती बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. आमकां एकलोच मध्यस्थ आसा. न्ही आनी कोणी. तोच न्ही तुमची सरिल्ले आवय बापाय तुमच्या खातीर विनंती करतात म्हूण चिंती नाकात भाव भयणी. कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना. आमी आमची सरिल्ली मम्मी थंय मम्मी ना डॅडी ना. थंय सकड आंजस. वळख कितलें बरें सांगलें. एक प्राकृतीक कूड आसा आनी ताका हांवें लो म्हज्या कुशीन बसुल्लो आमचो लंबू लॉरेन्स. हांवें सांगलें प्राकृतीक न्हय रे लॉरेन्सा,
पोरकाटी म्हळ्यार हांवें पोरकाटी कूड आसा आनी एक आत्मीक कूड आसा. सरकार आत्मीक कूड म्हणून आसा, पोरकाटी कूड ना थंय. हे शब्द म्हणे तुमच्या कानांत उरोवन दीत. ही तुजी म्हजी आमची कूड कितें आसा? पोरकाटी. आनी सरकार कितें आसा? आत्मीक कूड. आमी आंजा बरी जातल्या. मातेवस वंजेला वस 22 आनी वळ 30. मॅथ्यू 22:30. सरकार आमी आंज जावन आसतले. ऐका, मेल्ल्यांच्या जीवनपणा वेळार मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली. देखीन सरकार विनवणी ना. देखीन मेल्ल्या उपरांत तुमच्या खातीर कोणी विनवणी करतात जाल्यार आंगार केल्ली विनवणी तो आयकना, भियेनाकात. फाल्यांच्या शिकोवण्यान तुमकां कळटलें. मेल्ल्या खातीर आंगाय कोण विनवणी करतात जाल्यार तांची विनवणी आयकना. कितले आमी सतात आनी पयस आसा म्हणल्यार आमकां कळीत ना बाबा. देखून ह्या शास्त्रां फाटल्यान वचनाकात, साधू सेवा फाटल्यान वचनाकात. एकच एक शीस करच्या खातीर ते कितें करतात? मॅथ्यू 23:15. मॅथ्यू 23:15. हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फरिजेवानो कपट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण दर्यो भोंवतात, गांव भोंवतात, अर्ध संवसार तुमी भोंवतात, मोडटात. आनी एकलो मेळ्ळो तर तुमच्या प्रास दोड्यान ताका यमकोंडाचे शिक्षेक तुमकां तुमी तयार केला यमकोंडाच्या शिक्षेक ताकाय करतात. तुमचो शीस म्हणून, तुमचो सांदो म्हणून, तुमच्या संस्थाचो मेंबर म्हणून, तुमच्या संघाचो सभेचो कितें म्हणटात मेंबर म्हणून. ह्या संवसारान खंयच्याच संस्थेचे सांदे जायनाकात बाबा. हांवें आनी तुवें आमी जायचे ताच्या कुडीचे सांदे. आमी वचना एफेस घरान पयल्या पत्रां 5:30. Ephesians 5:30. तुका जावंक कसा खुशी आसा जा ताच्या कुडीचो सांदो. ऐका, आमी ताचे कुडीचे सांदे, ताच्या कुडीचे सांदे. दाखवाले सवय पांटो एकवटलेल्या बरी ताचे सवय एकवटा. नाका दुसरें खंयचें नाका, खंयचेंच बिरुद नाका. तें बिरुद सोदल्यार मागीर तुका बिरुकू हें जाता. बिरुद म्हळ्यार कळ्ळें न्ही तुमकां? बिरुकू म्हळ्यार कालें कुरो, बिरुकू म्हळ्यार फुट. बिरुदू फाटल्यान येतल्यांच्या जिवितांत बिरुकू येता. बिरुकू हें ताजें एकवटांत आसचें चड गरजेचें. देखीन पाटयेवन मुखार वास. शास्त्रां फाटल्यान वचनाका म्हणटा जेजू. आनी कोणा फाटल्यान वचनाका. शास्त्र्यांची सत्राय गया पायांगोळ नेसून भोवंक पेंटे सलान सकटांचो सलाम जोडून. साबार जाणांक तांचे युनिफॉर्माचे कितें म्हणटात गर्व. युनिफॉर्माचो गर्व. हर एक क्षेत्रांत हर एकल्याक युनिफॉर्माचो गर्व आसा. हांवें केदाळ कोणाक युनिफॉर्मांत हांव पळयना. युनिफॉर्मा भितर पळोवचें हांवें. तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी तोय कोण मासा रक्ताचो मनीस. ते युनिफॉर्म तुका कळ्ळें तुजी कितें म्हणटात जबाबदारी पळोवंक, तुजी ड्युटी करूंक. मात कशें म्हळ्यार कुजनांत रांदतना तुजी कथें घालता ते कालें बांदताय तूं. एप्रेमाक तुमकां धरून बांदिना. सिप्रेमाक न्ही, एप्रेमाक. नंतर व्हडलो व्हडलो कुक्कू आसा न्ही, कुक्कू मारत आमी तितून कुक्कात व्हडलो व्हडलो टोप्यो धरून शेप खंय. कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार तुका या म्हाका आमकां या खंयच्यासो तुज्या या म्हणजे आमच्या खंयच्यासो म्हणटात युनिफॉर्माचो गर्व आसचो न्ही. पळय वैगिनीक पळय इल्लें हें करून पळय कितें म्हणटात रिफ्लेक्ट म्हणटा आमी तर्जुमो करून पळया, विमर्श करून पळया. लांब लांब दोगले घालतात म्हणून, पायांगोळ तो न्हेसतात म्हणून, आनी पेंटे सलान सकटांचो सलाम आनी जोडून. तो लोक घालतना गुड मॉर्निंग फादर, गुड इवनिंग फादर, गुड नायट फादर, हाव आर यू फादर म्हणटात म्हणून. सिनेगोग सभेन मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बरीच खुशी. कालच्या दिसा जाल्लें घडीत तुमी आसोंक आसात.
हांगा विनोनेंत एक वर बसून मागीर हांव म्हजें काम करूंक गेलो आनी ऑफिसान बसून आसा विनोनी जाल्ल्या उपरांत 12 वरार वो जॉय तांकां आवयक आनी दुवेक आपोवन हाडून येता फादरा बाय मेळोंक जाय म्हणून ताणें आपोवन हाडलें थंय ऑफिसा मुसार आपोवन हाडून तो गेलो मागीर हांवें भितर आपयलें भितर आयिल्ल्या उपरांत विचारता आमकां फादर जेरीक मेळोंक जाय भितर आयिल्ल्या उपरांत म्हणटात आमकां फादर जेरीक मेळोंक जाय हांवें सांगलें हांवूच वय हांव सिकेर न्ही हांव लोबणी न्ही कालचें घडी ती भाव भयणीन देखून तुमी म्हाका पळय सांगा आलतारीर आसतना मात्र कित्याक ही म्हजी जबाबदारी ह्या जाग जावन देखून मागणें चलोवन व्हरतना मात्र म्हजें युनिफॉर्म न्ही हेरा वेळार तुमी कितेंय म्हणा म्हाका कांय येना तुमचो सालामी नाका तुमचो सन्मानी नाका पूण तुमकां सांगचें हांवें मनशांक मानवचें नाका आमी ताका मानवया पांयांक गळ ते न्हेसतात आनी कितें करतात पेंट सालांत भोंवतात आनी सिनेगॉग सभेन मुखली बसका सिनेगॉग सभेंत मुखली बसका मानाची बसका मुख्य अतिथी एक्चुअली मूर्ख अतिथी देवा मुखार मूर्ख अतिथी मनशांक मुख्य अतिथी आयचे शब्द दिल्ले कडक आसात बायलांक आयकता आनी इल्ले भशेन कान कुरजुतले ताका पयलो स्थानमान दिया बा कोणाक सोम्याक तुमच्या हर एका वावरांत तुज्या हर एका कामांत तुमच्या हर एका मागण्यांत तुमच्या हर एका गायनांत ताका मान दिया हाज्या पयलें सांगलां न्ही एफएस घरा म्हटलें 15:5 आनी 10 ताका कितें मान वता तें करा म्हणटा एका एफिशियन चॅप्टर 5:10 सौम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक सोम्या कितें मान वता तें सोदून काडूंक देखून हांगा देवाचे उतार आयकतना आमकां सोदून काडीचें म्हण नाल्यार आमकां दाखोवन दिता कितें ताका मान वता तें सोदून काडा आनी कितें सांगता जेजू तांच्या विशयांत जेवणा सालांत मुखले जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी लांब मागणी करून ते विधवींची घरां गिळटात ती मागणी कोणा खातीर लांब मागणी तुज्या काळजाच्या गुण्यातून मागणी येताना भाव भयणीन आमची मागणी लांब जायना आमची मागणी काळजाच्या गुण्यात अर्था बरीच जाता मुठव्यान आनी बरें गेला न्ही लांब मागणी करतात मागणी लांब जाल्यार मागीर घरांत रावंक इल्लो वेळ चड न्ही आतां घरा मागणी 3 वरां मागणी जाल्यार 9 ते 12 वरां पर्यंत मागीर 12 वरां म्हणटा मागीर मागणी जाल्ल्या उपरांत जेवंक आसा न्ही कितले फुड्यान उलो दिला ते जेवणाची वेवस्था करनाकात म्हणून नाका म्हजें सांगात एकलो आसलो म्हज्या मुखार तो सांगतालो घरा जेवणा केदाळ आपयताय म्हाका हांगा न्ही आनी तुमकां पयलें सांगलां न्ही एकलो गेलो उलोवन बसलो उठोन वेताना वेळ जाल्लो संजेची 7 वरां जाल्ली उठताना रावा फादर जेवण करून वचा फादर तुमच्या खातीर कोंबी मारता फादर म्हणटा फादरा पान म्हळें ही ल्हानशी कोंबी इतल्या जाणांक खंय पावता म्हणटाना तांच्या घरा कुटुंबांत एकलें आसलें मानसीक ताणें कितें म्हळें जाणात की आमी काय तुमचे बरी खाव गे फादर त्या चेडवान दिल्ली जाप ही काणी न्ही ते आजा खाणूक त्यान सांगिल्लें कोंबी मारता म्हणटाना ही एक कोंबी कोणा पावता इतल्या जाणांक म्हणटाना त्या मंदबुद्धीच्या भुरग्यान म्हणलें आमी काय तुमचे बरी कावगे फादर हांगा बरें येयलां तूं जालो तुजें काम जालें कर आनी भायर सर इंग्लिशान म्हणटा डोंट लिंगर अरावंड हांगाय तशेंच तुमी जाली तुमची सेवा जाली आवट हाच्या फाटल्यान ताच्या फाटल्यान हांच्या फाटल्यान तांच्या फाटल्यान गेल्यार मागीर मस्त प्रॉब्लेम सुरू जातात देखून इतलें सांगल्या उपरांत एक बरी देख दिता जेजू त्या विधवे विशयांत ऐका मुखार उपरांत जेजू देवळाच्या ताजे पयलें एक निमाणें बरें येलां तें लांब तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त म्हळ्यार न्ही संवसारांत पेस्त लोकां सांगता पेस्त करूंक येताय तुका मेळटली केस्त
संवसारांत लोकांक सांगता मेळून कितें पार्टी करूंक येता मागीर तुका मेळटली केस्त बरो येयला हांगा परतन वाचती व्हड न्ही आनी व्हड तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त नाका ह्या संवसारांत मजा नाका मोज मस्ती नाका वडोली बाबा रोशान सांगलें न्ही मोज मस्ती नाका देखून तो ह्या सगळ्यांक एक दवर न्हू जेजू कोणाक मुखार दवरता आतां एक मुखली वळू उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकर वयर कितें बरयलां वाच तिके विधवीची काणी विधवीक मुखार दवरता आतां विधवी म्हणटाना तुमकां कळ्याची घोव ना आदार ना आसरो ना हय मग कसली परिस्थिती त्या विधवी खातीर हेरांनी कितें करीचें म्हणून आयझाया चॅप्टर 1 and verse 16-17 कितें म्हणटा आयका आयझाया चॅप्टर 1 and verse 16-17 तुमकां सुधुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा आनीक वायट करी नाकात बरें करूंक शिका न्यायत नीत सोदा न्याय आनी नीत सोदा कश्टतल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा विधवी खातीर वावुरा सुरविले शिस तेंत करताले विधवी खातीर अनादी खातीर अनाथां खातीर ते तांचो वेळ करशितना तुमकां कळीत आसा हय मू कितें केलें तांकां 7 जाणांक पवित्र नंबरल्या विंगड जाणांक विंचले कित्या खातीर हांची जतन करूं आनी तांणी तांचो वेळ खंयच्यान करशिलो मागण्यांत आनी देवाचे उतार परगट करच्यान करशिल तेन्ना हांगा आजूज एका विधवीची देख आमकां दिता आनी कितें म्हणटा उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकार बसून आसता लोक धर्मपेटेन दुडू घालतलो ते पळोवन नासलो सभार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले आनी कशें घालताले उकोल घालताले आवाज जावचे बरी घालताले वत वयर सगळ्यांनी पळोवचें म्हणून घालताले तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयिल्ली तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले तांबे न्ही भांगार न्ही रुपे तांब्याचे 2 पयशे घाले तवळ आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें हांव तुमकां सांगता हे धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकटांपरास चड हे दुर्बळे विधवीन घाले हजारांनी घाला लाखांनी घाला ग्रेस्तांनी पूण ताका कांयच मोल ना म्हणटा देवाचे उतार ह्या दुबळ्या विधवीन घाला ते सगळ्यांनी चड घाला तिणें कित्याक हेरा सक्टांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतले घाला पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचे कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडस ताणें घाल्या असल्यान ते कितें म्हणटात गडीत आसा रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 17 वळ 10 तावन एलिया प्रवादी वय मो ते विधव श्रेयसशी येता आनी कितें जाता एक गडी वाचून काड रायाच्या पयल्या पुस्तका 17 वळ 10 तावन तो भायर सरलो एलिया भायर सरलो आनी जरेफाताक गेलो तो शहराच्या दारवाट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळो जमा करतली थंय आसा एक आनी एक धाकलो विधवीसो एक विधव थंय जळो ओट्टू करतली ताणें तिका म्हळें एका ल्हान आयदनान म्हाका पिवंक इल्लें उदक दे म्हणटा तीन ते हाडूंक वेता म्हणटा तो कितें म्हणटा ताणें तिका उलो करून म्हळें म्हाका एक कुडको उंडोय हाड म्हाका खावंक एक उंडोय हाड कुडको उंडोय हाड पूण तिणें जाप दिली सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता म्हजे कडेन उकडलेले कांयच ना ती विधवी ना तिचे कडेन तयार केल्लें खंयचें उकडलेलें खंयचें ना मुखार ती सांगता मडकेंत मूठभर पीठ इल्लें मूठभर पीठ मात्र आसा आनी भरणेन दिल्लें तेल मात्र आसा हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंचूंक आयल्या कित्याक आयल्या लांकडां विंचूंक आयल्या ते लांकडां विंचून कितें करता उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक तिजो पुती आसा विधव ती पुती आसा दोगांत आसात आनी बरनेंत एक मूठभर मात मीठ आसा एकालें पीठ आसा आनी बरनेंत इल्लें तेल आसा तितलेंच दोगांक आनी ती मुखार म्हणटा पळय कांय इल्लें तयार करता आमी ते खातल्या आनी उपरांत मरतल्या तितलेंच दुसरो एंत ना आदारच ना खातल्या आनी मरतल्या म्हणटा एलिया कितें म्हणटा एलियान तिका म्हळें भिये नाका घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर पूण पयलें म्हाका एक ल्हान भाकरी भाजून हाड आनी बाव भयणी न्हू
आसा तिल्लेशें पीठ मुठभर वो कितें म्हणटा पयलें म्हाका एक भाकरी कर हाड उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. मागीर उरलां तर तुमच्या खातीर तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पोर. कित्याक तो तशें म्हणटा देवाच्या नांवान तो सांगता हांव देवाचो सेवक देखून पयलो त्याग तूं म्हजे खातीर कर आनी सरस्वतीच्या नांवान हांव सांगता. कितें सांगता? सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव इस्रायलचो देव सर्वेस्पोर पृथ्वीर परत पावस धाडटलो त्या परत दिसा पावस पर्यंत धाडटलो ते दोळ पर्यंत बरगल आसता पर्यंत पिठाची मुडकी खाली जावची ना तुज्या पिठाची मडकी खाली जावची ना आणि तेलाची भरणी सुकोन वेची ना. तेलाची भरणी सुकोन कितें सुकोन वेची ना. सुकोन वेची ना. कितें जालें मुखार? ती गेली आणि तिने एलियान सांगले प्रमाणे केले. केलें अशें तिका एलियाक आणि तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळे. बोरनें तो थेली भरलें आनी अंदू पिठी भरलें आनी सर्वेस्परान येले उद्देशी सांगिल्ले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना खाली जाली ना आणि तेलाची भरणी सुकली ना. मडकी खाली जाली ना भरणी खाली जाली ना. पळय न्ही बाबा हाजे पयलें तुमी आयला देवाच्या देवाक दिया चक्रवर्तीक दिया म्हणल्यार तुमच्यान तुमी आयकला आनी ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी वय मग सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 30:5 आनी वोल्ट 7 नायका आज आमकां देवाचें उतर मांडून घेवंक नाका. हे दोन पुरो कितें धाकले पुरो त्या विशयांत आनी जराफाताच्या त्या विशयांत. ऐका सिराक 35:6 प्रामाणिक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. देखून तुजो त्याग प्रामाणिकपणाचो त्याग जावन दी सांगलां. देखून ह्याच जाग्यार पळय न्ही फाटल्या 32 वर्सां केन्नाय हांवें अनावंस केलें ना. दिया दिया हाडा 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 ना ते तुमकां तुमचो त्याग देवाक मानवाचे न्ही सेवकाक. उरले कडेन तशें न्ही कावान घालून बरोवन घालून दिवंक आसा नाका आमकां तें पळय. कितें म्हळ्यार हांवें सांगचें सगळ्यांक एक आसले कडेन एनवाल कायदो काल्याक ग्रेस्तां कडेन कुसता दुबळ्यांक तांकां दीस पडतो ग्रास सोडूंक ना. तांच्या हाजे प्रमाणे कितें म्हणटा तांकी प्रमाणे विधवस्थेन कितें केलें 2 तांब्याचे हे घाले नाणे घाले आनी ते देवाक मानवाले. देखून तुजो त्याग आनी तूं दिसोन येजे. देखून प्रामाणिकपणान करताय तें प्रामाणिक मनशाचे बलिदान बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. वास मुखार. उदारपणान सर्वेस्पराक मान देखून कर. सरस्पराक उदारपणान मान कर. तुजो वेळ दिताना तुजी सेवा दिताना या तुजे मागणें करताना या तुजें दान दिताना ताका मान दिताना ताच्या उतरांक खाण दिताना तुझ्या वावराची प्रथम फळां कितलो भेटो. वेळ तुवें दिला सरस्पराक ताच्या माना खातीर महिमे खातीर. तुजो उरलो वेळ तो सुफळ करता बाबा. तुजें काम सुफळ करता. तुजी न्हीद बरी थोड्यांक न्हीद पडना. कित्याक न्हीद पडना? देवाक दिवचो वेळ देवाक दिया बरी न्हीद पडटा की ना पळय खंडीत पडटा. आज देवाक दिवचो वेळ आमी देवाक मानवनांतल्या खंयच्या कामाक दिला जाल्यार आमकां न्हीद पडची ना खंडीत पडची ना. मुखार वाचते आनी एक आसा तुझ्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. पण कंजूस जायनाका. हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर. आनी जाकेवान कितलें दिलें देवाक? दांतलो 1 वांटो दिलो की आस्तींतलो अर्द वांटो म्हणटा. दांतलो 1 वांटो जाता की 50% जाता. आस्तींतलो अर्द वांटो. आनी कोणाक दुखयलां पेल्या कितलें दिलें? 4 वांट्यांनी. उरल्या 50% 40% ताणें पेल्याक दिलें. उरलें कितलें? ताणें काल आपणा खातीर 10% दवरलें. देवा खातीर तुजें जिवीत 50% जिये. पेल्या खातीर तुजे उरल्या जिवितांत 40% जिये आनी तुजे खातीर केवळ 10% मात जिये. त्या दाळा म्हणे तुजे म्हजे आमचें जिवीत सार्थक. मुखार बोलला आनी कितें बोलला? हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर. खाली हांगा इस्मॉल घालतना हांसोन घालनाका. हांसोन तूं गेला पूण तुमचो वावर करतना हांसोन कर. हसत्या तोंडान तुमचो वावर करा. हसत्या तोंडान तुमचें गायन करा. हसत्या तोंडान तुमची सेवा करा. हसत्या तोंडान म्हळ्यार हांसोन हांसोन आतां विनवणी करतना आसल्या मागीर दुसरें म्हणून चिंतूंक पुरो वो काल हांसोन हांसोन विनवणी करता म्हणून. म्हळ्यार तूं उठायचें तुवें उबें रावचें तुवें सांगायचें म्हणल्या खातीर करिनात न्ही. थोडे जावन पुरो थोडे पुरो वत्ताड आसा. वत्ताडान खंयचें जावन आसा. अंडर प्रेशर खंयचें जावन आसा. तें मागीर कितें जाता प्रेशर कुकर जाता. प्रेशर कुकरान कितें जाता पळय तुमकां कळीत आसता सांगची गरज ना.
आणि संतोषान तुझे दशमांश फारीक कर. संतोषान तुमचे दशमांश दी. जसे महोन्नतान तुका दिला दिला तसे तूही ताका तुही दी. ताका दी. तुझे तांकी प्रमाणे उदार जा. उदार जा. की त्या सर्वेस पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ वळा दितलो. न्ही हांगा वळोन आमी आयकलें ताजी तिची मुटकी खाली जाली आहे, बरणी खाली जाली आहे. आं जावं ना, कित्याक जावं ना? हांगा कितें बरयलें ना, सरस्पर तुमकां जसे महोन्नत तुका दिला आं. तसे तूही ताका दी. दी. तुझे तांकी प्रमाणे उदार जा. आनी उपरांत की त्या सर्वेस पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी दितलो. वळा न्ही आत्तां आमी आयकलें शुभ वर्तमानांत त्या विक आतांय उडास करतात, ते ग्रेसांक उडास करतात. ते लाखांनी करोडांनी दिले, तांचे नांव आसा जावं प्रॉकिंगी तूं मार्बलाचेर या ग्रायनाटाचेर, पूण आजुनी वर्सां घटल्यान युगाक कोणाचो उडास आज? वेद वेसो उडास. हें देवान दिलें बेसावणी आसतना आनी कितें, भोवमान न्ही आसतना आनी कितें, काणीक न्ही आसतना आनी कितें, ना मैमेचो मुकुट न्ही आसतना आनी कितें. मार उरलां तिचें ना वेदवीक. देखून सरस्वत तुका कितें करतलो? निमाणी वळ वाचली तुवें तुका की त्या सर्वेस पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी दितलो. वळ्यांनी तुज्या बऱ्या मनाक उदारपणाक 7 वांट्यांनी तो तुका दितलो. देखून ती विधवीची देख आमी घेवया. केदाळ आमकां इंग्लिशान म्हणटात वेन यू गिव इट शूड पेन यू म्हणटात. कोणाकी तूं कुमो करतना ते तुका दुखाचे न्ही, आसा म्हणून काण हांसोवन दिताय न्ही. तूं एक त्याग करताय, तूं सॅक्रिफायस करताय. कोणाची सेवा करतना म्हळ्यार तातूंत त्याग आसा. देखून असलें एक जिवीत जिवंक, त्या विधवी बरी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक. आनी कितें आमी करता त्या वरीन देवाक मानवालां वयतर ताजो प्रतिफळ संवसारांत आसतनाच आमकां मेळटलो म्हणलो भावार्थ बरो सुपातीन विश्वास दवरून जिवंक ताजी कृपा आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ईश्वर सोसले देणे जेसूच्या कणसा सोवे भेटेता काळीज मोजे. जेसूच्या कणसा सोवे भेटेता काळीज मोजे. दर्याच्या वेळेच्या बेबीता राजाच्या बेबीता कितेचा म्हाका मेळे. जेसूच्या कणसा सोवे भेटैता काळीज मोजे. जेसूच्या कणसा सोवे भेटैता काळीज मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपळच्या गावाक सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुवें आमकां दिल्या देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आसतना त्या देण्या मारिपा तुका जावं महिमा आनी मी करचें हर एक तें काम आमचो वावर तुज्या मना खातीर महिमे खातीर करूंक मात न्ही. त्या वरवीं ह्या संवसारांत आसतना तुजो आद आनी आशिर्वाद कृपा जोडून जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व कळ्ळें आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खा म्हज्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें
मोरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उघडा पॅक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतले देखून देवदूतान समज बघता सांगा ती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे एका ताका जय सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश मरान सोसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट Jesus जीवन जाला Jesus नव्या लिपोलो. बापा आजूच्या मोरणासून ताचे पुनः जिवंतपणास आमी भक्ती बिन उडास करता हांव जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पळय सभे समजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडून दाम वळखल्या बावार्थ सोय आमचो बावट गट कर तेर कर त्या एकवटान आमी जे शंकर त्या उजवाडान आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाच्या संगती मागीर दंत आनी सर्प काळी तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सुरेंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो गिरास आज आमकां आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोतांडे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां लिप सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतर मोरणांतले स ताच्या कोडपणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशांतले मारेकारक्याचे पिडेश्वरींतले सर ताच्या काळोखांतले सर तेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून हे जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देन एक कोडान सांबाळ तुजे तां राज वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या झटतेनी काय साडीन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोलायन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुझे पुत्र येवचे म्हाका फावना तुझे कान सुत्रांक बदलायतली मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू सौम्य तुझो मोगता तुझ्या मोगात आमची येता. सौम्य तुझो मोगता तुझ्या मोगात आमची येता. खंते पोणी भक्ती पोणी तुझ्या सेवेक आवडता. खंते पोणी भक्ती पोणी तुझ्या सेवेक आवडता. आसरो मोजो आदर मोजो तुमचो मोजो वरवसो. आसरो मोजो आदर मोजो तुमचो मोजो वरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. सौम्या तुका आशिता तुझ्या दयेन हांव लाडता. सौम्या तुका आशिता तुझ्या दयेन हांव लाडता. कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता. कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता. आसरो मोजो आदर मोजो तुमचो मोजो वरवसो. आसरो मोजो आदर मोजो तुमचो मोजो वरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. सौम्य तुका हांव मानता वडवी तुजी हांव गायता. सौम्य तुका हांव मानता वडवी तुजी हांव गायता. अर्द वेळो महिमा देवन नांव तुजें हांव गाजयता. अर्द वेळो महिमा देवन नांव तुजें हांव गाजयता. आसरो मोजो आदर मोजो तुमचो मोजो वरवसो. आसरो मोजो आदर मोजो तुमचो मोजो वरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां खरेंच वय बेश्टायला मातने तीत वेलाय माथणी तुवें सारक्या वाटेक तुवें आमकां हाण पावयलाय. देखून ह्या फुडां सता नितीच्या वाटेन चलोवंक आनी जिवीत जोडूंक आनी आमी जोडलें तें जिवीत हेरांसोवें उदारपणी वांटून घेवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन उतार आयकोनचे जुगोळ केल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे